दुसरी समोर्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. आवेस्वर 8. आयज हांवें तुमकां दिल्यात ते सगळे कायदे विस्वासान पाळात. हे पोरी तुमकां आऊंक फावो जातले. तुमी वाडून वेतल्यात. आनी सर्वेस्परान तुमच्या पुर्वजांक बसयला तो गांव तुमच्या ताब्यांत करतल्यात. तुमी खालतिकाय बगूंक, तुमची परिक्षा करूंक आनी तुमच्या काळजांत कितें आसा तें वळखून घेवंक आनी तुमी ताच्यो आज्ञा सांबाळटात की ना तें पळोवंक सर्वेस्परा तुमच्या देवान कशे भाशेन 40 वर्सां तुमकां अरण्यांत राखली ताचो उगडास करात. ताणें तुमकां खालती केली, तुमकां भूक लागोशी केली आनी माना दिवन तुमकां पोसली. वो माना कितें तें तुमी ना म्हूण तुमचे पुर्वज लेगून नकळो आसल्यात. मनीस उंड्यानूच न्हय तर सर्वेस्पराच्या तोंडांतले भायर सरता त्या सोकटा वरवीं जियेता म्हूण दाखोवंक अशें ताणें केलें. ह्या 40 वर्सां पट्टी तुमची वस्त्रां झरोन पिजूंक नात, न्हय म्हूण तुमचे पांय सुजूंक नात. एक बापूय आपल्या भुरग्यांक शिक्षण दिवन तांकां तयार करता तेच परी सर्वेस्पर तुमचो देव शिक्षा लावन तुमकां निटायेर हाडटा म्हूण मनांत दवरात. तर सर्वेस्परान तुमकां फर्मायलां तितलेंय करात. ताचे कायदे पाळात आनी ताका मान दियात. सर्वेस्पर तुमचो देव तुमकां एका उत्तम देशांत हाडटा. त्या देशांत जोरींतले आनी व्हाळांतल्या फालक्यांनी आनी दोंगरा वयल्यान घसघश्यान व्हांवता उदक. गांवचो, जवाचो, दाखवेलीचो, आजिरांचो आनी दालिंबांचो देश तो. जैतुनाचो तेल आनी मोव व्हांवता तसलो देश. त्या देशांत कांय उणें करिनासतना तुमी जेवतल्यात. तुमकां कांयच कमी जावचें ना. त्या देशांतले फातर म्हळ्यार लोखंड आनी थंयच्या दोंगरांतले तुमी तांबे खणून काडटल्यात. तुमी खावन पियोन दादोशी आसतल्यात आनी तुमकां एक उत्तम देश दिला म्हूण तुमी सर्वेस्परा तुमच्या देवाक दिनवाजतल्यात. आयज हांव तुमकां सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्यो आज्ञा, नेम आनी कायदे दिता ती मोडून ताका विसरूं नाकात. तुमी खावन पियोन दादोशी जातोच आनी बरी बरी घरां बांदून तातूंत रावूंक लागतोच आनी तुमच्या गोरवां आनी मेंढऱ्यां चोडोन वाडोन वेतोच आनी तुमचे रुपें आनी भांगार चोडटोच आनी तुमची सगळी आस्पोत वाडटोच. तुमी गोरवान बरो नाकात. इजिप्ताच्या देशांतलीं गुलामपणाच्या घरांतलीं तुमकां भायर काडून हाडलीं त्या सर्वेस्परा तुमच्या देवाक विसरूं नाकात. सोरपांनी आनी विचवांनी ह्या विस्तारदीक आनी भिरांकूळ भरलोल्या अरण्यांतल्यान ताणें तुमकां चलोवन व्हेलीं. उदकाक सोरांतळ्या जाग्यार गोठ निबोर खडपांतलें ताणें तुमकां उदक काडून दिलें. ह्या अरण्यांत ताणें तुमकां माना दिवन पोसलीं.
वो माना कितें तें तुमचे पुर्वज लेगून नकळो आसले. तुमकां खालतिकाय शिकोवचे खातीर आनी तुमची परिक्षा करचे पासत असो तुमचो फुडार अदीक बरो जावचे खातीर हें सगळें सर्वेस्परान केलें. आमच्याच बळान आनी आमच्याच बावल्याचे सोख्तेन ही वडवीक आमी जोडल्या अशें तुमच्या मनांत चिंतू नाकात. सर्वेस्परा तुमच्या देवाचो उगडास दवरात. ताणेंच तुमकां बळ दिलां आनी ही वडवीक जिखून दिली. अशें तुमच्या पुर्वजां कडेन सोपूत दिवन ताणें केल्लो करार तेन्ना तशें आयज तो थीर करता. देखून तुमच्या सर्वेस्पराक सोडून दुसऱ्या देवाची पुजा सेवा करूं नाकात. ना तर आयज तुमकां शिडकायता दुबाव नासतना तुमचो भस्म जावन वेतलो. तुमी ताका खालती जायनात जाल्यार जे परी तुमकां जागो करूंक पोरजांक नाच केल्ली तेच परी मागीर तो तुमचोय भस्म करतलो.